सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. हांव इलेन पिंटो. ट्रवासो म्युजीक हांणी घडोवन हाडलेले global singing competition season 2 हातूंतलें हांव एक जज. जायत्या भुरग्यांनी आपल्या मधूर थाळ्यांनी आपली कातारां करपाची कला ह्या स्पर्धेन दाखयली आनी हांव खूब खुशाल इतले सोगोट नव्या कलाकारांक म्हाका पळोवंक मेवलें म्हणून. हांव देव बरें करूं म्हणटा मिस्टर लॉरी ट्रवासो, तांणी म्हाका ह्या स्पर्धेन जज करपाक सोयेक दिलो म्हणून. तर ह्या स्पर्धेंत जायत्या जाणांनी भाग घेतलो आनी तातूंतले आमी टॉप 15 फायनलिस्ट वेंचून काडले आनी ताच्या उपरांत ह्या 15 फायनलिस्टां मदले आमकां विनर्स वेंचून काडचे आसले. तर हेंवूय कार्य ट्रवासो म्युजीक हांणी आमकां दिलें. आमकां म्हणजे म्हज्या वांगडा पॅनलाचेर हेरूय परिक्षक आसले. हो फायनल रिजल्ट जो आसा तो तयार जाल्लो आसा आनी फाल्यां 29 तारखेर, that is 29th August, हो निकाल जो आमी तयार केला तो निकाल लॉरी ट्रवासो हाच्या चॅनलार, that is Entertainment 16, Singer Number 1 and Lorry the Singing Sensation, ह्या तिनूय युट्यूब चॅनल्सार फार्मात घोशीत करतले. रिजल्ट्स तयार करूंक जायते अवघड आमकां जालें, पूण निमाणें आमकां विनर्स वेंचून काडचेच पडले. थोड्यांक इनाम मेवतले, थोड्यांक ना, पूण काळीज ल्हान करूंक पावना. तुमकां फुडें जायत्यो संद्यो मेळटल्यो. इंग्लिशींत म्हणटात न्हय, "Winning and losing is a part of life, but what is important is participating." तुमी ह्या कॉम्पिटिशनात पार्टिसिपेट केलें म्हणजे तुमी सगली विनर्स. सगल्या भुरग्यांक हांव पोरबी दिता आनी फुडाराक बरो येसावंक येता.